गोंय प्रदेश काँग्रेस समितीन पक्षाचे कार्यालयांत स्वर्गीय शांताराम नायकाक आर्गां ओपली. तो एक निश्ठावंत लिडर आशिल्लो. तांच्या मरणान काँग्रेसीत एक व्हडली पोखळी निर्माण जाल्या. तांच्या कार्याची आमच्या तरणाट्यांनी देख घेवप गरजेचे म्हूण गोंय काँग्रेस वांगडी उलयल्यात. आरडीएक्स गोवा खातीर पणजेच्यान केन्झील रॉड्रिगीस. I don't think he had proper money which even any of the politicians can have. So this sacrifice of his, I think as a youth, as newcomers in the, as young politicians, we should take his example. One of the best examples he has given for us, which we as youngsters should not ever allow it to go without recognition. So on behalf of him, on behalf of his family, I think his sacrifices the Congress party should recognize, which will be recognized, there is no doubt about it. But on ours, the onus of responsibility will lie on younger politicians to meet what his aspirations were of being very good congressman. I take this opportunity. तेवी आपली पळत कसते जसे हा विजय बिकेन सांगा त्याप्रमाणे पोरची सुद्धा वाढदिवसाक म्हणजे वाढदिवसाक आयताना ते बायलेक घेऊन अर्चित चड्या घेऊन तिघं बरोबर राहून म्हाका शॉल घातलो. आपुलकीन आपल्या घरा कडसून हाडून शॉल तिने घातलो म्हाका की सत्कार भोवमान केल्ल्या भशेन एक हे याद जाता मनशाची की फुडले वर्सा तो म्हाका घालपाक हें आसा. पूण असले वर्स असली यादी जो आहा त्या मनशाची लायफ बरोबर उरतल्यो. तेणे आयज आपले फाटल्यान जेन्ना तेंची घरकान टिचर म्हणून शिक्षिका म्हणून जेन्ना रिटायर्ड झाली तिने सर्वप्रथम किती काम केले असत जाल्यार तिने काँग्रेसची हाडून सदस्य केली. काँग्रेस महिला भितर तिका इन्वॉल्व केली. कित्येक आनी खंय ती खंयच्याच पार्टी बद्दल ती विचार करूं शकनात. आयज 60 वर्सां जाले उपरांत ती रिटायर्ड झाली तिका हाडून ती काँग्रेसची महिला भितर तिने घातली. कित्याक तर काँग्रेसीच्या भायर तो विचार करूं शकना. आमी इतले बेगीन हो दीस आमच्या पक्षाचेर येत अशें म्हाका दिसता कोणें स्वप्नान सुद्दां चिंतूं नाशिल्लें. कारण सामको एक्टीव आशिल्लो शांताराम बाब. आनीक जेन्ना हांवें चॉयस घेतलो म्हाका रोकडो सांगपाक लागलो की आपल्याक एक म्हयन्याची सुटी जाय आनी एक म्हयन्याच्या नंतर आपूण पूर्णपणे पक्षाक ज्या काम आसा ताका अवेलेबल आसा. तेज्या नंतर हांवें ताका गरज आसतनाच डिस्टर्ब केलो. पूण डिस्टर्ब केलें ना म्हणजे एक म्हयनो ताका सुशेग घेवन कारण तो कंटिन्युअसली राज्यसभा जातकच प्रेजिडेंसी. पूण जेन्ना आमी राजभवनाचेर वचपाचो प्रोग्राम आमचो जालो म्हाका फोन येयलो म्हणपाक लागलो आपल्या जाणें रावपाक जायना म्हणपाक लागलो. म्हणजे म्हणजे तेजे काँग्रेसमॅन ताका कितलें भितर हें आशिल्लें की आपल्या आपूण येतलो म्हणपाक लागलो आपल्याले नांव तो इन्क्लूड कर. आनी तो येयलो आनी तेणें येवन तेचो फायदो जालो आमकां राजभवनाचेर गेलो तेन्ना. तेज्या नंतर आमी गोवा स्टेटहूड डे सेलेब्रेट करताले आनीक आमची SMS बी वयतकच परत म्हाका फोन केलो ताणें आयज म्हणपाक लागलो स्टेटहूड डे म्हणपाक लागलो खुबशी नॉलेज आपल्या कडेन आसा आपूण म्हणटो शेअरूय करपाक सोदता. आनीक आपूण म्हणपाक लागलो आयज फंक्शनाक येतलो जे गोवा स्टेटहूड चर्चेचेर तो आयलोय त्या दीस. आनी ताणें म्हाका दिसता सगळ्यांक बरें विचार म्हणले आनी ते पयलींच्यो खुबश्यो गजाली सांगल्यो. मोस्ट ऑनेस्ट पॉलिटिशियन very principled, very polite and calm, but he was very aggressive whenever the need of the public issues or any issues comes. He used to fight like anything. He never compromised his principle. He might not have been made as a minister, but Congress party always recognized him because he is the man who has served as the Congress President, PCC President for 3 terms. And so party has rewarded him by giving Rajya Sabha for 2 terms of 12 years. And also as a Secretary AICC for a long term, I think more than 10 years he has served as a Secretary AICC. I had the privilege to work with him in Karnataka as a colleague. We are together as a in charge secretaries in Karnataka.